डिजिटल गोवाच्या डेली न्यूज राऊंडअपान तुमचे स्वागत. आज 29 सप्टेंबर ह्या दिसा गोंयच्या कांय मुखेल दिसाळ्यांनी आयिल्ल्यो कांय खबरी आमी पळोवया. कोडार फोंड्या हांगासर जी IIT प्रपोज केल्ली ती गांवकारांच्या प्रोटेस्टाक लागून स्क्रॅप केल्ली आसा. 19 ऑगस्ट 2025 ह्या दिसा डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एज्युकेशनान एक पब्लीक नोटीस काडलेली. कोडार कम्युनिटीची 14.63 लाख स्क्वेअर मिटर लँड एक्वायर करतले आनी ताका लागून ह्या डिसिजनाच्या अगेन्स्ट जर कोणाक ऑब्जेक्शन सजेशन्स आसा जाल्यार ती 1 म्हयन्यान दिवची अशी प्रकारची नोटीस आशिल्ली. ह्या नोटिसी नंतर कोडार गांवांत खूब वेगवेगळ्या भशेचे एजिटेशन्स प्रोटेस्ट जाले अगेन्स्ट ह्या IITचो प्रोजेक्ट. आनी निमाणें गव्हर्मेंटाक जेन्ना कोडारच्या गांवकाऱ्यांनी सांगलें की आमी आतां हो प्रोटेस्ट आमचो जर गव्हर्मेंट आमचें आयकना आनी हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करना जाल्यार हो आमचो प्रोटेस्ट आनीकय एग्रेसीव जातलो, तेन्ना गव्हर्मेंटान तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाचें डिसिजन घेतलें. दुसरी एक न्यूज टायम्स ऑफ इंडियान केल्ली आसा ती म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंडर गव्हर्मेंटान जे अनाउन्समेंट केलें रेग्युलरायज्ड ऑर इरेग्युलर स्ट्रक्चर्स जी आसा ती रेग्युलरायज जातली म्हणून. तर त्या स्किमीच्या अंडर जे ओनरांक गव्हर्मेंटाक जमनीचे पयशे दिवचे पडटले ते कितले पयशे आसचे तो जो लँड रेट आसा तो त्या जें घर जावं तें स्ट्रक्चर जावं तें शॉप ज्या सर्कलान आसा त्या सर्कलाचो रेट त्या लँड ओनराक गव्हर्मेंटाक दिवचो पडटलो. हें कॅबिनेटान एक डिसिजन घेतलेलें आसा. गोंयांत वेगवेगळ्या तालुक्यांनी वेगवेगळे लँड रेट्स आसा. बीच बेल्टान रेट्स चड आसा जावं हिंटरलँडान रेट्स कमी आसा, कंपॅरेटिवली कमी आसा. सो ज्या सर्कलान हें स्ट्रक्चर आसतलें त्या सर्कलाचो रेट ओनराक पे करचो पडटलो अशें कॅबिनेटान डिसिजन घेतलेलें आसा. आनी तें फुडल्या कॅबिनेटान त्या डिसिजनाचेर आनीक थोडें फायन ट्युनिंग जातलें अशी बातमी टायम्स ऑफ इंडियान हाडल्या. नवीन टायम्सान हाडलेली एक बातमी म्हणजे गोवा डेरीच्या संबंदांत आसा. गोवा डेरीन 2024-25 ह्या फायनान्शियल इयरान 1.27 crore इतलो प्रॉफीट केल्लो आसा आनी तांच्यांनी आपल्याच्यो पेंडींग ड्यूसूय क्लियर केल्या अशी ही बातमी. ताच्या नंतर हेराल्डान एक हुस्को करपाची सारकी बातमी हाडल्या. एक 15-20 वर्सां पयलीं श्रीस्थळ काणकोण हांगा एक आल्कोहोलाची फॅक्ट्री आशिल्ली आनी त्या आल्कोहोलाची फॅक्ट्री बंद पडून कितलोसोच तेंप जालो पूण थंय श्रीस्थळान एक मोलासिसाचो व्हडलो टँक आसा. तो टँक थंयच्यान काडचो अशें म्हणून लोकल्स विलेजर्स कितलेशेच रिप्रेझेंटेशन्स गव्हर्मेंटाक आतां पर्यंत ताणें केल्लीं आसा. आतां विलेजर्स म्हणटा कितें तर त्या मोलासिसाच्या टँकाक आतां एक क्रॅक पडपाक सुरू जाल्या आनी जर हे क्रॅक्स व्हडले जावन हें जर मोलासीस ह्या टँकांच्यान भायर पडलें जाल्यार गांवांत शेतांनी रिवरार उदकाच्या सोर्सांनी ताचे भरपूर वायट परिणाम जातले. ताका लागून गव्हर्मेंटान जाता तितल्या बेगीन ह्या टँकाच्या संबंदांत कितें तरी डिसिजन घेवन हें गांवकारांचेर आयिल्लें संकट पयस करचें अशें विलेजर्स मागतात. आनी एक बातमी जी चडशा पेपरांनी आज हाडल्या जी हांव हांगा गोवनांच्यान कोट करता ती सुकूर हांगासर दोन पेशंटांक घेवन नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वचपी एक एम्ब्युलन्स पडली. जे कोण पणजी ते म्हापसा ह्या रोडार रेग्युलर ट्रॅवल करता जावं केन्ना तरी ट्रॅवल केला तांच्यांनी त्या रोडाची आनी त्या फ्लायओवराक लागून जें थंय काम चल्लां ताका लागून त्या रोडाची आनी त्या कंप्लीट एरियेचें जें कंडिशन जालां तें पळयल्लें आसतलें. अशाच एका व्हडल्या पॉट होल खड्ड्याक चुकयता ह्या ड्रायव्हराचो एम्ब्युलन्साच्या तोल गेलो आनी ती एम्ब्युलन्स सकयल पडली. लकिली म्हणटा तशें ते दोनूय पेशंटांक आनी ड्रायव्हराक मायनर इंजरीसांनी ते सेव जाले. पूण
कितें तरी अर्जंट ह्या सगळ्या सिच्युएशनाचेर लोकांक रिस्पायट, कारण हो आतां फ्लायओव्हर आनीकूय थोडे तेंप चलपाचोच आसा, ताचें काम लोकांक रिस्पायट दिवपी कितें तरी मॅकॅनिजम गव्हर्मेंटान करूंक जाय ही गोश्ट हायलायट करता. पयर राती कडेन दर्यांच्यान येवपी बोट, एक ट्रॉलर बोट, एक साल रिवरीच्या मावता कडेन बेतूल हांगासर कॅप्सायज जाली. लायफ सेवरांनी आनी मोर इम्पॉर्टंटली म्हणजे लोकल फिशरमॅन पॅले फर्नांडीस आनी ते बाकीचे लोकल फिशरमॅन हांच्यांनी तांकां धांव मारून, म्हणटा तशी रातीं धांव मारून ह्या सगळ्या 27 जे कितलींशींच वरां थंय स्ट्रँडेड आशिल्ले ट्रॉलर बोटीचेर, आनी ती हळू परती जावन तातूंत उदक भरपाक लागलेलें. अशें त्या बोटी वयल्यान ह्या सगळ्या 27 जाणांक, 27 जे ट्रॉलर वर्कर आशिल्ले आनी फिशरमॅन आशिल्ले, तांकां 27ांकूय सेफली तडीर हाडले. पूण ही न्यूज करता आसतना गोवनान एक गोश्ट हायलायट केल्या की कितली तेंप जालो फिशरमॅन जे कुटपणा जेटी वयले जावं हरशींचे त्या एरियेन जे फिशरमॅन आसा ते गव्हर्मेंटा कडेन थंय एक ट्रेनींग वॉल बेतलान बांदची, जाका लागून ज्यो बोटी भितर भायर फिशींग ज्यो बोटी त्या मावथ ऑफ द रिवरा कडल्यान येता, थंय व्हडल्यो ल्हारां मारता, थंय अशा टायपाचे मिसहॅप्स जावपाच्यो चान्सीस चड आसता. सो ताका लागून थंय एक ट्रेनींग वॉल बांदून ह्यो बोटी हाडपा व्हरपाक बरें म्हणजे सुविधा जातली अशें करचें, अशें कितलो तेंप फिशरमॅनांचो हो डिमांड आसा, हो रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटा कडेन फॉर दॅट मॅटर. आनी NGTनूय 2021 हो प्रोजेक्ट ऑलरेडी क्लियर केल्लो आसा नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनलान. तेन्ना तो गव्हर्मेंटान तो बेगोबेग हातान घेवन तें कंप्लीट करचो, अशी ही स्टोरी द गोवना वयली हायलायट करता. अश्योच त्या दिसाच्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो घेवन तुमच्या मुखार आमी सदांच येतलीं. पळयत रावात डिजिटल गोवा.